देवाचे वेळी सोरी हांव येता खुशाल खायसून तोस म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव येता देवाशी विस्वास दवरून हांव येता तुजो उस्वाळ मोचेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण खोळोय देवाचे वेळी सोरी हांव येता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव येता देवाशी विस्वास दवरून हांव येता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळ संतान दूख दोरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पात्यांक आपूंक आयलाय आपूंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोडपोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया सोडपोत बेदार देवा आमच्या दोयाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आमच्या सोडबोंडाराच्या येण्याक व्हडे जागृतायेन ओत्रेकून रावूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी ताणें शिकयलां तशें पेटलोल्यो ड्युट्यो घेवन आमी जागृत आसूंक आनी दावी दावी ताका मेळोवंक वचूंक आमकां फावो कर हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप सर्वेस्पो तुजो सोडबोंडार इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पोर तुजो देव तुका फायद्याचें तें तुका शिकयतां तुवें तांकूंक जाय ते वाटेंतल्यान हांव तुका चलयतां म्हज्या उपदेशांक तुवें चित दिलें जाल्यार एक नदी भाशेन तुजी खुशालकाय जावंक पावती आनी दर्याच्या लारा भाशेन तुजें प्रमाणीकपण रेवे भाशेन तुज्या भुरग्यांची संख्या वाडटली आनी तिच्या कोण्या इतली तुजी संसद तुजें नांव म्हजें सोडशिलें केन्नाच नपयत जातें ना ताचो नाश केन्नाच जातो ना देवाचें उतर हे साबाब सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो आनी एक फावट सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो जो मनीस नश्ट्यांची बुरजी घेवन चलो ना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना
आनी ओदोर्मी मनशांच्या सांगाता बसना. तो खरोच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष दीस रात ताचे नेम तो नियाळीत आसा. साबाब, सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. वावत्या वाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक खाला परमणे जातात फळां आनी कधीच बावून पडना तांची पानां. असल्या लोकांवरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोरण्यो सुफल. साबाब, सर्वेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी येता ताका मेळूंक भायर सोरात, तोच तो शांतीचो कुंवर. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथेवा परबणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोकांचे उरपंजी कडेन उलोवन जेसून म्हळें, हे संस्थीक कोणा लागीं म्हूण हांवें सोर करची. मैदानार बसून आपल्या बरोबरच्यांक उलो मारून आमी तुमकां गायले आनी तुमी नाचली नात, आमी विलापले आनी तुमी रडली नात अशें म्हणटल्या भुरग्यां परी ही संसद. तुळसुवांव जेवण तशें पिवण चाकी नासतना आयलो आनी लोक म्हणटा ताचे देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवन आयलो आनी लोक म्हणटा हो आसा पोटयो आनी सोरोप येता तसलो मनीस. दोन वसूलदारांचो आनी वायटोवांचो इश्ट. तो देवाची सानवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या फळां उदेशी रुजू जावन येता. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव आमच्या फायद्याक आमकां शिकयता आनी चलयता प्रमाणीकपणाचे वाटेर. त्या पासत आमी देवाक लागीं दवरूंक जाय, देव सांगता तें आयकूंक जाय आनी देवाची खुशी पाळूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कितेंय केल्यार लोक विरोध उलयतलो म्हूण जेजू आमकां सांगता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देव दाखयता ते वाटेर सदांच चलोंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान ओंडो भेटयता प्रितुमीन दिला. मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय. सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान नागसोरो भेटयता दाखवालेन दिला. मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवण. सासना सासनां
Sasna sasnang, sasna sasnang, devak soy soy. Sasna sasnang, sasna sasnang, sasna sasnang, devak soy soy. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी याके पवित्र विचारवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा, खालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयतां आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सदगोरसांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत वितरा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोडदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. Povit, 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 dolbaranso सर्वेस्पर तू. स्वर्गानी संसार बोल्यात तुझ्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Bhavataco good purgotunya Jesu mero Jesu jivon sala Jesu novyan yetolo Jesu
Gesù no vianietolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीवोन दोंदुता आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत विदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस ओटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळंदोतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाटाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी होकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस सावन केदींच
निर्मिनाका सोम्या जेसू ये तूं ये मोच्या काळसान रावोंक ये. जेसू बऱ्या गोळ्या जेसू स्वास्तिक बोल्या सोर्गीतांक तूं नेवलोय सोडूंक म्हाका आयलोय पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली तुजे थंय वर म्हाका पयसोरूंक सोडनाका. सोडपोतवेदारा अनेकांक उपकारा देवा तूं समूक सगले रोचणेंगान सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाची पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी सावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां उत्मी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटून घेवन संवसारी वस्तूंच्या जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गेच्या देण्यांक लोकूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसू मनशाच्या मोगाळा त्याच तुज्या पवित्र काळजा पासून कोळ तूं आमकां मेळ्ळो सारको वळतो फूल आमच्या मागण्याचो. आमी सोमेस करता तुज्या पवित्र काळजांत. मगर भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचें भरपूर बेसांव होतो. आमेन.